एकल्याच देवा सासना नोमान तुका सर्वेस्परा एकल्याच देवा सासना नोमान तुका tu forto tu podveda tu ci moima soglak fanta tu forto tu podveda tu ci moima soglak fanta sorvespora ekliats deva Sasna noman tuka Sorvespora ekliats deva Sasna noman tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सर्वस्व तुमचे सव्य आसूं प्रियेच्या बनी भावनो या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना सदांच ताच्या मोगान जिवंक आनी हो मोग आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगटूंक जेजूचे नीस साक्षीदार आमी जावंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोरपदिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासत 25 वर्सांचो वार मरे सगळे दुतकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा त्या लागीं विनोदी करात पूण प्रार्थून मागता. सोरपदिदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थया मी समीपेटयता सांतानो ग्रेशियस आणि त्याच्या कुटुंबाच्या मेलेल्या आत्मिया पासत तांचे पासत मागतना खेरीत भाशेन मागुया जी कोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात. खेरीत भाशेन आयज आमच्या आर्चबिशप कार्डिनल पात्रियार्क फिलीप नेरी कार्डिनल फेर्रांव हाचो वाडदीस समोर उमता. आख्खे पयत सभेच्या आमचे गोंयचे पयत सभेच्या आमच्या दिवसीचो आख्खो भार ताच्या भुजांचेर आहा. तो ताचे पयत आत्म्याचो उजवाड कृपा बळ आनी बरी भलायकी आमच्या बिस्माक फाव कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान कोतकोत्यांत मागुया. तशेंच जी कोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात खेरीत भाशेन एशर फेर्नांदीस आनी हेरूय जी कोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात तो काजाराचो दीस पाळटात तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात जावं हॉस्पिटलांनी घरांनी तांचे पासत मागुया. सगळी आमची मागणी बापाक ह्या मिसाच्या बलिदानांत उबारुया. सोरपदिदार आनी सासनाच्या बापा स्वर्ग आनी संवसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळात तुजी शांती आमकां फाव कर. आमी मागता आमच्या सम्यात तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या ससनाक. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाची सुरवात. साऊलूच्या मरणा उपरांत आमेलेकीताचेर जैत व्हरून दावीद परतलो आनी जिकलाक म्हणटात थंय
2 दीस रावलो. तिसरे दिसा सावलूच्या झुजा मळार थावन एक मनीस आंगाक पिंजलोलें घालून आनी माथ्यार माती आसून दाविदाशी पावतोच जमनीर सोडपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. दाविदान ताका विचारलें, कितें जालां? सांग म्हाका. ताणें परतिपाळ केलो. झूज सोडून लोक पळून गेले आनी तांतले जायते जाण जमनीर शेवटून मेले. सावलू आनी ताचो पूत जोनातन हे मेले. तेन्ना दाविदान आपली आंगोसरां पिंजलीं आनी तशेंच सगल्या ताच्या बाराबोर आसलोल्यांनी केलें. सावलू आनी ताच्या पुता पासत सर्वेस्वराचे पोरजे आनी इस्रायेलाच्या घराण्या पासत ते तलवारीन मेले देखून दूख करून ते रडले. आनी सांजपुर्यान तांणी उपास केलो. मागीर दाविदान सावलूची आनी ताच्या पुता जोनातनाची वाखाणणी केली अशी, हो इस्रायला, तुज्याच दोंगराचेर तुजी व्हडवीक मारून उडयली. ते बोलीश मनीस कशे म्हूण पडले जायत. सावलू आनी जोनातन मोगाचे आनी अपूर्बाईचे. जिवितान तशेंच मरणान ते दोशी जावंक नात. गोणीवून सुडसुडीत आनी शिवां परस बोलिश्टे. इस्रायेलाच्या दुवानू सावलू पासत रडात. ताणें तुमकां लोकलोकीत तांबड्या आंगवस्त्रांनी न्हेसयलोल्यो आनी भांगारां श्रिंगारान तुमकां नेटयलोल्यो. हे वीर मनीस झूज लढाय करतना कशे म्हूण पडले? जोनातन म्हज्या भावा, तुका लागून हांव सगलोच खोतीन कळवळटां. कितलो म्हूण तूं म्हज्या मोगाचो, बायलेच्या मोगावून ओदीक अपूर्बायेचो. म्हजो तुवें मोग केलाय तो. ते वीर मनीस झुजा लढाय करतना कशे म्हूण पडले आनी झुजाची हातयारां कशी म्हूण मोडलीं? देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडून मेळटली. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. तूं इस्रायेलाचो गवळी, तूं राखणो कसो झुजाक बाट दाखयताय. तर आयक आमकां. केरुबी वयर शिंवासनार तूं बसून आसाय. एफ्राम, बेंजामीन आनी मानासे हाचे तुज्या मुखामळाचो परजोळ फांकय. तुजें बळ उक्तेपणी दाखय. आमची सोडवण करूंक ये. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. दोलबाराच्या सर्वेस्वरा, केन्ना पर्यान तुजो राग जळटलो? तुजे पोरजेच्या प्रार्थनाक केन्ना पर्यान फाट करतलोय? कानाक म्हणल्यार दुखाचो उंडो तिका दिलोय आनी पिवणाक उपट भरलेलें दुखाचें पात्र. तुज्याच निर्णयान भोंवतणचो लोक आमकां गिरासूं आपणा मदें झगडी करता आनी मस्करी करूं दुस्मान आमकां हांसतात. जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. उद्गार.
तुज्या पुताची उतरां आयकून आमचें काळीज उगड सर्वेस्वरा. Hallelujah. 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 सुरेस्पोत तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. मार्गो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकठावलो की जेवंक पर्याय नसो जालें. आनी ताची सोयरी हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेली, कित्याक ताची मोत उठल्या अशें ती म्हणटाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावनो, 1594 ह्या वर्सा जेनिवा, फ्रांस ह्या जेनिवाच्या बिस्मान आख्ख्या आपणाच्या दिवसेसीन आसलेल्या याज्ञिकांक एक उलो केलो आनी इमर्जन्सी मिटींग केली सप्टेंबराच्या म्हयन्यान एका दनपारच्या वेळार 1594 ह्या वर्सा. आनी जेन्ना सगळे याज्ञीक आसलेले थंयसर पळय तेन्ना ताणें एक उलो घालो तांकां. पळयात, एका गांवांत जेनिवाच्या दिवसेसीन चा ब्लेज ह्या गांवांत चोळ चलता. क्रिस्तांवांक धुमाळो दितात. सुमार 15 पाद्रींक बॅन केलेले आसात. इगोजो उजो पेटयलेलो आसा आनी निसंटण केलेलें आसा, डेसेक्रेट केलेलें आसा. आनी असल्या वेळार तो उलो करता याज्ञिकांक कोण थंयसर ह्या जाग्यार वचूंक राजी आसा. पळय तेन्ना सगळे ओग्गे रावतात. कोण फुडारीपण घेना, कोणूच फुडें सरना. आनी अशें आसतना तो उलो ताचो पत्तून घालतना पळय तेन्ना फाटल्यान सान एक ल्हानसो तावो आयकता आनी तो म्हणटा, लॉर्ड, इफ इट इज युअर विल, आय एम रेडी टू गो. देवा, जरी तो ते तुजी खोशी आसा आनी हांव ह्या कार्याक जरी तर केपेबल आसा जाल्यार म्हाका धाड, हुकूम घाल, हांव येता, हांव तयार आसा, हांव हाजीर आसा. प्रितीच्या भयणी भावनो, तेन्ना सगल्यांनी आनी कोण पिसो काय म्हणलें थंयसर वचोंक. इट इज आउट ऑफ मॅडनस. मोत गेल्या. जे परी दुसऱ्यांनी ताच्या गोडच्यांनी फारिझियांनी जेजूक म्हणलें ताची मोत उडल्या, तेच भाशेन हाका म्हणलें. आतां कोण न्हय पूण बागयोन फ्रांसीस द सेल्स थंयसर वचोंक तयार जालो. आपणाचो जीव रिस्काक घालून तयार जालो. धुमाळ्या मदें क्रिस्ताक गोवायसांक तयार जालो. आनी हेंच की जेजून केलें. लोक म्हणटा पळय तें न्हय, पूण बापाचें कार्य हांवें फुडें व्हरूंक जाय आनी हें कार्य मोगान फुडें व्हरूंक जाय आनी हें कार्य फुडें व्हरूंक सोंपें न्हय. प्रितीच्या भयणी भावनो, J.D. Salinger आपणाच्या पुस्तकांत टॅडी ह्या पुस्तकांत टॅडी एक ल्हान भुरग्याची खबर करता आनी हो टॅडी ल्हान भुरगो क्रिस्ती तत्वांनी चलूंक वावुरता. एक बरें आत्मीक जिवीत जियोंक तो भार घेता. स्पिरिच्युअल लायफ भाग्यवान जिवीत जियोंक करता. एक भाग्यवान जावंक तो तयार करता. पूण ताचो बापूय चिंता हें पिशेपण. ताची आवय म्हणटा हें गरज ना, हें भाग्यवान जिवीत जियोवपाक गरज ना, हें गरजेचें न्हय. आनी टॅडी घुस्पता, खरेंच काय हें भाग्यवान जिवीत जियोंक जाय. प्रितीच्या भयणी भावनो, दुबावेरेंत ह्या आधुनीक काळार हें भाग्यवान जिवीत जियोंक एक आडकोळ कशी जाता. आनी कोण आडकोळ जाता काय? आमचीच गोडची. जावं घडीक आमचो आवय, जावं घडीक आमचो बापूय, जावं घडीक आमची भाव भयण आमची गोडची. कित्याक लागून? कित्याक सगळीं संवसारी नदरेन पळयतात आनी सगल्यांक जाय संवसारी नदरेन व्हड जावंक. पूण विसरतात की संवसारी जिवीत 4 दिसांचें आनी सुर्गीचें जिवीत सासणाचें जिवीत. आनी हें सासणाचें जिवीत आमी जायते फावटी विसरता आनी संवसारीच्या जिविताचेर नदर मारून आमी व्हड व्हड
पोजिशन्स ह्या संवसारान घेवंक चिंता. प्रितीच्या भणी भावनो, पोजिशन्स इम्पॉर्टंट न्हय, पूण म्हज्या ओत्मीक काकांनी ओत्मीक जिवीत हें की गरजेचें. आनी हें की हाजे शिवटमान आमकां दाखोळ करतना आमकां जेजूच्या मोगान लासूंक आमकां उलो करता. जे परी जोनथन आनी दावीद हांची इश्टागत आसलेली, एक मोगाची इश्टागत. आनी जेन्ना सावलू आनी जोनथन मरता पळय तेन्ना दावीद ताच्या मरणाक आपणाची उतरां उदगात्ता, आपणाचो मोग दाखोळ करता. सावलू ताचो जीव काडूंक सोदतालो, ताका नाटक करूंक सोदतालो, पूण तरी आसतना आख्खे पोरचेक तो उलो करता सावलूच्या मरणाक दूख करूंक. सावलूच्या मरणा खातीर सगळीं जाणां दूख करूंक आनी तांणी जें कितें बरें केलां पळय ताका वाखाणूंक, ताचो उगडास करूंक. प्रितीच्या भणी भावनो, किरीत भाशेन एक फावटी खंय एक बापूय जॉन पावेल हो फामाद इंग्लीश बरोवनार, जायतीं पुस्तकां ताणें बरयल्यात जॉन पावेल. आनी हो बापूय जॉन पावेलाशी येता आनी ताका म्हणटा, पळय म्हणटा आपणाचो चेडो मेलो, एक्सिडंट्सान मेलो. आनी ताका पुत्तोच ताचे काशावाना एक ल्हानशी चीट घाल्या आनी ही चिटेर हांवें ताका दाखोळ केला कितलो म्हणून हांव ताचो मोग करता. कित्याक संवसारांत आसतना हांवें ताका दाखोवंक करूंक ना, हांवें ताका सांगूंक ना हांव ताचो मोग करता म्हणून. म्हणटा हाका लागून हांवें ती चीट घाल्या. म्हाका दूख बगता की तो हो संवसार सोडून गेलो म्हणून. आनी कितले ताणें म्हजे काळजाचे काळीज ऑक्युपाय केल्ले पळय ते हें सांगूंक हांव विसरलो. आतां तो ना, पूण म्हज्यान ताचो मोग ताका दाखोळ करूंक जायना. प्रितीच्या भणी भावनो, जायते फावटी आमी मत्तोच मनशाचो उगडास करता. वी थिंक, वाय डू वी थिंक वेन पीपल डाय, बट डू नॉट गिव दॅट वॅल्यू वेन दे आर अलायव. मनीस जिवा आसतना आमचो मोग ताचे सवय दाखोळ करूंक गरजेचें, न्हय मत्तोच. प्रितीच्या भणी भावनो, पूण दावीद बादशाह न्हयच फकत जोनथन मत्तोच, पूण जोनथन जेन्ना जिवा आसलो तेन्ना आख्खो मोग ताणें दाखोळ केलो. सावलूकय तो मारूंक सोदतालो तरी आसतना ताणें मोगान ताका ताचो जीव घेवपाक ताका ऑपॉर्च्युनिटी मेवलेली, पूण ती ऑपॉर्च्युनिटी ताणें घेवंक ना. परतेंच जाल्यार ताणें ताचो जीव राखलो आनी ताचे खातीर तो संवसारांत जियेलो. प्रितीच्या भणी भावनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना कितें भाशेन जेजूचे मोगान आमची काळीज लासूंक, ताका चिकटून रावूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान ताका परगटूंक कृपानी बोळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. गीत घेवया C25 पेज नंबर 39. Divu duka utong deni dekon ami itu ciburgi aki pritu kota wedi dice duka somur pita sonsaratli surfau sosni Mogai Bapa que tu manu ensam gele furune po dadan kachi ditau galu duka che hetsinor po. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपतीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पयत शुभेच्छा दावा सोरेस्पोर मानून घेवं. सोरेस्पोरा जितले फावटी हे बलयेचो उगडास धरून समोरोम कोत्ता तितले फावटी आमचे सोडुणेचो वाव तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक
आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोम्या आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी तीन सोरेस्परांताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपतीदार आनी सासणाच्या देवा सोर कालेनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुवें ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकांटा. ताची सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Survis portu, ovid, dolbarazzo, survis portu, surgani, sonsar bollea, tuccia voi bova, surgi, tu caso iso, sorves poraci, navieta, ta caso, surgi, tu caso. बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंद आनी पवित करून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात नातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारोतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawataco good porgotuya. Sumia Jesu ami hondokata, ani hekachi trepieta, ditle pauti tu voi bavanesu, ami tuje moron porgota. बापाच्या मनाचो आनी पुनोवचेपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविता चोण आनी सोडणीची काल्स को समर्पिता. तुजे मुखार येवंक खंयची सेवा करूंक आमकां फाव कितें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी ज्या इश्टाकोतीन मेल्ल्यो समेस्तांक तुजे परसरीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, भाग्योन जुजे तिचे पोती सांगाती, भाग्योन तो दुता, भाग्योन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मनवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वन धन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुडोंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीया तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी गोची स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चित्रेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार. सोरेस्परासोर वायदांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंसकाय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताचे आनी आगंबरोशन उतरेकताव तर आमकां जीवदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नोय पुंचे पळय सभेच्या बाटाचेर तिश्काल आमची घोशी पडवणे तिका शांती दी आनी तूं सगळे कोटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सनकाल तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Ailo Jesu, Deftaro, Apun Mozo Prasalo. Ailo Jesu, Deftaro, Apun Mozo Prasalo. Ot mea mocha Gaiot Kushal Kain Ulasun Moje Pitor Chieta Mosotil Moje Pitor Chieta Mosotil Život Jesus.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सोरीच्या उण्यान दादोशी केलें. तर एका कालसाची आनी एका मोनाची आमी सावच्याक आमची मन आनी कालसां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सोवी आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. होच ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती हावासा. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती हावासा. बाबान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळान सोबतीन देसा देसान सोगल्या म्हजे गोवाय जाया. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती हावासा. संसार सोपोर्या तुमचे सांगाती हावासा.